नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक सिनेमा धुंदीचो येवकार. गोंय राज्याच्या वतीन इंटरनॅशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल गोवा तिसऱ्या सत्राचें उद्घाटन 7 मे 2026 पार पडलें. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी गोंय राज्य कलरफुल अशा सिनेमा वातावरण निर्मितीचे स्वागत करता. शेगीत 4 दीस चलतल्या ह्या फेस्टिवला संबंधी थोडीशी माहिती आणि सिनेमा खिणांचो आनंद घेवया. हॅलो सर, नाव कितें तुमचें? मोहनदास विद्याधर च्यारी. हो फेस्टिवल कितके दीस जाले चलता? 4 दीस फेस्टिवल. आज 3rd डे. सुरू केन्ना जाल्लो? सुरू 7 तारखेक जालो. 7, 8, 9, 10. हय, स्पेशल अशें कितें ह्या फेस्टिवलाचें? स्पेशल हे इंटरनॅशनल फिल्म वेव्स शॉर्ट फिल्म्स आसा? शॉर्ट फिल्म 60 आवर्स आसा. प्लस आमचे ओपन कॅटेगरीची आसा. आणि सगळे गोंयकारूच काय गोंया भायले लोक? गोंया भायले आसा, इंडिये भायलेय आसा. म्हणजे इंटरनॅशनल. इंटरनॅशनल. गोंयचे कितकेशे ग्रुपांनी हांगा भाग घेतला? 200 वयर आसा. फक्त कोंकणीच भाशेची फिल्मां आसा काय दुसऱ्या भाशेची? सगळे ऑल इंडियाची आसा, प्लस इंडियेच्या भायरचीय आसा. ऑर्गनायज अमोल आसगांवकर. अमोल आसगांवकर. तूं कितें म्हणून आसा? हांव तेंचे असिस्टंट, तेंचे बरोबर आसता. तूं ताका असिस्ट करता. आनी हांकां कितें पारितोशीक म्हणजे बक्षिसां बी कितें आसा? बक्षीस आसता. लोकांचो कसो रिस्पॉन्स आसा? भरपूर रिस्पॉन्स आसा. व्हडले व्हडले आर्टिस्ट येवन गेले. आतां फाल्यां आमचो लास्ट डे क्लोजिंग सेरेमनी. ह्या पयलीं केन्ना जाल्लें हें फेस्ट? थर्ड हो तिसरो तिसरो भाग. म्हटल्यार हांगासरूच जाता काय आनी दुसरे कडेन खंय जाल्या? गोंया भायरूय जाता. तशें न्ही. आतां फर्स्ट खंय जाल्लो? फर्स्ट गोंयान जाल्लो, सेकंड देहरादून जाला आनी हो थर्ड हांगा गोंयान परत. म्हणजे होच वेन्यू आशिल्लो फर्स्टाक काय? होच वेन्यू. कितें म्हणलें तुजें नांव? मोहनदास विद्याधर च्यारी. थँक्यू. मॅकॅनिज पॅलेस ऑडिटोरियम पणजे हांगासर आमच्या भारत देशाचे तशेंच इतर देशांतले सादर जाल्ल्या चित्रपटांचो आस्वाद घेवपाक लोकांची उत्सुकता वाडलेली आमच्या नदरेक आयली. गोंयच्या सिनेमा बरोबर हातूंत भाग घेतिल्ल्या कलाकारांचे भरभरून तोखणाय करता तितली कमी, कारण भरपूर मनोरंजन आनी कलात्मक दृश्टिकोनांतली शॉर्ट फिल्म्स आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. अशेंच आमचे गोंयचे आनी इतर राज्यांतले कलाकार फुडें सरून सिनेमा जगतांत किर्ती वाडोवची अशीच अपेक्षा आनी शुभकामना तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं.